are showing you flood-like situations in Kurchore as the motorists, especially two-wheeler riders, find it difficult to navigate the waterlogged roads, with some vehicles getting stranded and the riders being forced to push them through the flooded stretches. Look at this and the heavy rains, and no traffic police personnel or concerned officials were seen at the site to monitor the situation. People have no option but to pass through the flooded roads. The situation has become even more dangerous due to potholes hidden beneath the water, posing a serious risk to motorists. हांव आसा कुडचड्यार आनी कुडचड्यार तशें सांग्यार ह्या भागांत सारको मुसळधार पावस पडटा आनी पळोवंक शकतात जे आंबेडकर चौक जावं या जे बाकीचे मार्केट एरिया जावं ते भागांनी सगळ्याक पावसांनी उदक भरलेलें आसा. आतां पळोवंक शकता हांगा प्रत्येक पावसाक हांगा उदक जें आसा हें भरता आनी ज्यो गाडयो येवप वचप आसा ते गाडयांक भरपूर त्रास सहन करपाक पडटात. आतां पळय कितल्योश्योच गाडयो हे उदकांतल्यान टू व्हिलर आसात त्यो गेल्यो बंद पडल्यो, तांकां धुकलून व्हरपाक पडलें. पूण आजुनी पर्यंत हेजो जो हे उदक भरता जे ब्लॉक जाता सगळें तेजो उपाय काडपाक खंय तरी यश मेळना अशें दिसून येता डिपार्टमेंटाक. आतां पळयात लोक तशेंच तें कारण दुसरे सायडीच्यान सिग्नल आसलेल्या कारणान लोकांक ह्याच सायडीच्यान येवपाक पडटा, दुसरो ऑप्शन ना. दुसरे सायडीन गेले जाल्यार खंय तरी एक्सिडेंट जावंक शकता. पूण पळोवंक शकता गाडी ज्यो आसा ह्यो अश्योच वयता, खंय तरी फास्ट वचपाक पडटा आनी हांगा मदीं खोणकुलाय बी आसात, सिवरेज आसा. आतां गेले ते पावसाक जेन्ना मोठो पावस पडलेलो तेन्ना जे दत्तराज देसाय आसात गोवा फॉरवर्डाचे लिडर, तेणी ही स्वता देंवन ही जी टाकी आसा ही सगळी पोनाची सिवरेज आसा ही सगळी निवळ केल्ली आनी उदक सोडलेलें. पूण आतां पळोवंक शकतात हें उदक भरलां तरी सुद्दां हांगा खंय ट्राफीक पोलीस कोण दिश्टी पडना, ना प्रशासनाचे लोक कोणी दिश्टी पडना आनी लोकांक अशेंच रिस्क घेवन हे उदकांतल्यान वचपाक पडटा. आनी थोडे लोक जे आसा हे ओपोजीट येता आनी हांगा खंय तरी एक्सिडेंट जावंक शकता. सो प्रशासनान जाता तितले बेगीन हें उदक जें आसा हेका रस्तो करून सोडपाची गरज आसा जेणे खंय तरी अपघात जावपा ना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरव सतरकर. Like, subscribe and get notified.